सुरवातीक गायन करूया ए थ्री आमी भुरगीं सुपुल्लीं. ए थ्री आमी भुरगीं सुपुल्लीं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवीं आमेन. आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी नव्या दोतोनीच्या वर्साक पावल मारता आनी आमच्या गोंय दोन प्रांतांत भावार्थाचे आकारणेच्या वावराक आमी सुरवात दिता. ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना आमच्या कुटुंबांत आनी फिरगोचेंत हो दोतोनीचो वावर फोलादीक जावंक आमी सगळीं वावरुया. ह्या वेळार आमी ह्या गौलीक वर्साच्या ब्रिडाचो आनी लोगोच्या एक खुनाचो समजुनी घेवया. ह्या नव्या गौलीक आनी दोतोनीच्या वर्साचो विशय आमचे शी राव इंग्लीश भाशेन स्टे विथ अस आमच्या गौली बापान हो आमकां दिला. हो विशय आमकां लुकासाच्या शुभ वर्तमानांत 24व्या अवेस्वरान 29व्या वळीन मेळटा. आपली काळजां भितरल्या भितर उलपन आसलोल्या त्या दोग शिसांचो आमचे शी राव हो एक उलो आपणाक थावे जायनासतना तांच्या वांगडा चलतल्या आनी तांची काळजां उलपायतल्या जिवोन जेजूताय खुनायता. जिवोन जेजू ह्या ब्रिडाचो माज तशेंच मरणा वयर जिवंतपणाच्या जोयताची तेच परी हे सृश्टींत आनी आमा एकल्याच्या जिविताचे यात्रेंत जेजूच्या आसण्याची खुना. 5 मनशांची रुपां संवसाराच्या 5 कोंडांच्या मनशां खातीर एक खुशालकायेन देवाक चिटकून रावन बाब भयणी सेवा खुनायता. तशेंच सृश्टीचो सांबाळ करून जियोंक प्रयत्न करतात ती भावार्थी खुनायतात. हें व्हडलें काम दिसपट्टें मिसाचे बेटीचें सुक्तेन ताच्या उतराचे स्फूर्तीन आनी ताच्या जेवणाच्या बोलान फुडें वेता. ह्या वर्साचो विशय तशेंच लोगो आनी ताची समजणी मनान धरून आनी आमी सदांच जेजूक चिटकून रावया. पुनर्जीवन जेजूचें आसणें इमावस वेतेल्या शिसांनी अणभवलें. मिसाचे बेटे वरवीं हांव तुमच्या सांगाता आसां अशें जेजू आमकां सांगता. तर आयच्या मिसा बलिदानांतल्यान उंड्या सोऱ्या रुपान सदांच जेजू तूं आमचे शी राव सायबा म्हूण आमचें प्रार्थन जेजूक जावं दी. गण भाव भयणांनो, ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक कितें आमच्या काळजान वायट आसा देवाक आमी अपमान केला, आमच्या भयणीक भाव भयणाक अपमान केला जाल्यार पातकांचें बोक्षणें मागून आमी हे मिसान आतां वांटो घेवया.
सोम्या जेजू पवित्र पुस्तकांतल्या उतरां वरवीं पवित्र सभेच्या वांगड्या उद्देशी आनी पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन तूं म्हजे लागीं उलोवंक सोदताय. तुजें आसणें म्हजे तांय आसा म्हूण सांगूंक सोदताय. पूण जायते फावटीं तुजें उतर आयकूंक, तुजो सांगात अणभवूंक पवित्र आत्म्याच्या उल्यांतल्यान तुका कान दिवंक ना. आमकां बोगूस. सोम्या काकलुतकर. सोम्या काकलुतकर. क्रिस्ता जेजू आमची आवय बापूय आमकां बरें तें सांगता, पूण जायते फावटी आमी तांचें आयकूंक ना. तांकां मान रेस्पेद दिवंक ना. अशें करून तांचे तांय आसलोलो तुजो उपकार आमी वळखूंक ना. तुजें आसणें पोल्योंक ना. आमकां बोगूस. क्रिस्ता काकलुतकर. क्रिस्ता काकलुतकर. सोम्या जेजू एक संदेशकान कशें तुजी वळख दुसऱ्यांक दिवचें काम तुवें म्हज्या हातांत घालां. म्हाका खेरीत आपोवणें दिलां. ह्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जियोंक जायते फावटी हांव चुकलां. म्हजे वागणुकेन बरीं तत्वां जियोंक हांव विसरलां. म्हाका बोगूस. सोम्या काकलुतकर. सोम्या काकलुतकर. सोर पवित्रात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमीन. Bapaच्या एकल्या स्फुर्ता सोम्या देवा देवाची शिरी तू संसाराचे बाप काटाय आमची तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे mój Matewa utsorgi ani shatitaच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेची सुक्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर mój Matewa utsorgi ani shatitaच्या इष्टा संसारी प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाड्याची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्यान खोटेपणाच्या काडोकान आमकां बुडूंक दिवं नाका. भोगो तुज्या स्वताच्या उजवाडान आम्हा सदां जिवशी कोर. हे आमी मागता आमचे सुम्या तुज्या पुताचे क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमीन. बसूया. एजेकियाल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता हांव तुका इस्रायेलाची म्हजेर फितुरी केल्ले पोरजेशी धाडटां. ती आनी तिचे पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कोलपोल्यात. तांच्यो पुतधुवो आपल्या वाद्याच्यो आनी दारूण जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटां. तांकां अशें सांग, सोरेस्पोर
उमकें सांगता ती आयकूं वो ना आयकूं. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोरोण्यांक गुमून येतोलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उलोवकार. जबाब कसो गीत गावया. बीवान आमचे लागीं देव उलयला. बीवान आमचे लागीं देव उलयला. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणांनी, इतल्यान उत्तम प्रकाशनें पासत हांव गर्वान फुलोना जावंक म्हाका स्वतावंक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे वेशी 3 पावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्यांक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मजत तुका पुरो, कित्याक अशक्तायेंत म्हजें बोल संपूर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोल म्हजे सवें वसच्याक कुशीन म्हजे अशक्तायेची वडवीक कोत्तलो. म्हणटूच क्रिस्ता खातीर म्हज्या अशक्तायांनी, अपमानांनी, अडचण्यांनी, दुमाल्यांनी आनी तोलमोन्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक जेन्ना हांव अशोक तेन्ना हांव शक्तिवंत. देवाचें उतर हें. देवाचे उलोवकार. उद्गारा सगळे भिरावया. Jesu तुझे रोस्तना तुझ्या बापाशी आमनावो. Jesu ponoची बोन पोटू तुझ्यो द्रानाका जीवोत कोय. Soy solves morak, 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 soy सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. आनी थंय तावन भायर सरून आपल्या गांवघराक गेलो आनी ताजी शिसूय ताजे बरी गेली. आनी सोनवार पावतोच देवस्थानान शिकोवंक लागलो. आनी सोबार जाण ताका आयकून
ताजी शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणटाले हें सगलें हाका खंयच्या आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय खंयची आयली आनी ताच्या हातांनी असलीं विजमितां घडटात तें कशें ओ थंय न्हय मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदस आनी सिमांव हांचो भाव न्हय ताच्यो भयणी हांगा आमच्या मदें रावतात न्हय आनी हे ताचे विशीं घुस्पताले पूण जेजून तांकां सांगलें भाकणाराक फकत आपल्याच गांवान आपल्याच घोराब्यान आपल्या सोयऱ्या दाऱ्या मदें मान ना आनी थंय कसलेंच बीत करूंक ताका मन येवना जालें आनी थोड्याच वायटकारांचेर आपलो हात दवरून ताणें तांकां बरें केलें आनी ताच्या विस्वाशी विशीं ताका अजाप दिसलें क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वखणी तुका क्रिस्ता बसात मोगाड भाव भयणानो शर्मा असो करिना पूण थोडी सोजमणी तुमकां आयच्या दिसाची आनी आयच्या सेवा धर्माची मोगाड भाव भयणानो जेन्ना एक भुरगें जल्मता एका गोरेब्यान आवय बापाय सोयरी दायरी शेजारी सगळीं खुशाल जातात भुरगें जल्मलां आनी खुशाल जावन बरो दीस देवान आमकां दिलो अशें म्हूण चिंततात तर मोगाड भाव भयणानो जायते फावटी आमी मनान हाडूंक जाय एका भुरगें जल्मता त्या घोराब्यान तें आवय बापायचें भुरगें न्हय तें भुरगें देवाचें देवान तें भुरगें तुज्या हातान घातलेलें आसा देवान त्या भुरग्याक तुका दिलेलें आसा तुका आवय केल्या तुका बापूय केला अभिमान तुका भोगता आवय बापाय जावंक पूण तें भुरगें देवाचें तर देवान तुज्या हातान घाला तुका कायदो आसा तुका जबाबदारी आसा देवाचो जाल्यार ह्या भुरग्याक तुवें बरे भाशेन वाडोवची ह्या भुरग्याक देवाची खबर सांगची ह्या भुरग्याक इगोजमाचे कायदे कितें तें शिकोवचें तर मोगाड भाव भयणानो ह्या भुरग्याक शिकोवप दिवप म्हणजे देवाची खबर दोतोन ताका आमी म्हणटा आनी पयले दोतोन शिकोवपी जावन घोराब्यान आवय बापूय आवय बापायन पयलें तें आपल्या भुरग्यांक शिकोवचें उपरांत मागीर तें इगोजे लागीं येता जावं इस्कॉलान वता थंय सोरी ताका दोतोन शिकयतात पूण अदीक करून घोराब्यान दोतोन ताका शिकोवचें हो कायदो आवय बापायक लागता ही जबाबदारी आवय बापायक लागता तर मोगाड भाव भयणानो एक दीस आमी कोणाक एका गोऱ्याब्याक भेट करून गेल्यो आवय आसली बसून बापूय आसलो बसून तांचे मदें हांवूय बी बसून आसलो हांव चिंतूच बिजली पालोवली काडूक जालो म्हणटोच त्या भुरग्याची थंयसर भुरगें आसलें तें 2-2.5 वर्सांचें सुमार ती आवय गेली आनी आल्ताराचेर तांचे मागणें करता त्या आल्ताराचेर तेणें वात पेटयल्यो कित्याक काडूक जालो अशें म्हणून पूण तें भुरगें उठलें दिमी अशी घालून लडू गेलें आनी मुखार रावन बडबडाडी हडहडी करूंक लागलें अरे हांवें म्हणलें हें भुरगें कितें म्हणटा मागीर तेज्या आवयन सांगलें फाटीव म्हणूंक लागलें आमी तेर्स करतना सदांच वातयो लायतात आनी वातयो लायले उपरांत आमी तेर्स करता घरान जर हें म्हज्या भुरग्याक दिसलें आतां वातयो लाय म्हणटोच आमी तेर्स करता आनी आमचे तेर्साक तें तयार जालें तर मोगाड भाव भयणानो ह्या भुरग्याक कांय सजमनां उलोवंक बी तशें सजमन आसलें पूण ताच्या मनान आसलें तेर्स करपाचें आपल्या आवयन आपल्या बापायन म्हाका शिकयलां हेच भाशेन
सगळे तुमच्या भुरग्यांनी वो भुरग्यांक आवय बापायन देवाची खबर सांगून देवाक मागणें करून शिकोवंक जाय. ही जबाबदारी तुमकां दिलेली आसा आनी हे जबाबदारीची देव एका दिसाक कोंत घेतलो. मोगाड भाव भयणानो, आमी भुरग्यांक कितें म्हूण शिकयतले? मागणें करूंक शिकय. जायती मागणी आसात आमचे समाजान, आमचे इगोज मातेन. मागणें करूंक शिकय. मागणें गरजेचें. उठले उपरांत मागणें करूंक शिकय त्या भुरग्याक. जेवताना जेवच्या आदीं जेवतोच मागणें करूंक शिकय. गराब्यान तेच करूंक शिकय. हे भाशेन ल्हान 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 मागणी शिकोवन त्या भुरग्याक देवाची खबर सांगून त्या भुरग्याक वयर काड. मोगाड भाव भयणानो, सोडवणीची इतिहास. आमचो धर्म कसो आयलो, कितें जालें. आमचो धर्म आदाम येवेंतान सुरू जालो अशें न्हय, ते आदीं सुरू जालो. म्हणटच मोगाड भाव भयणानो, आदाम येवेन पातोक केलें. तेन्ना उपरांत देवान आपल्या प्रभादी बी धाडले शिकोवन दवरूंक. उपरांत देवाचो पूत आयलो संवसारान आनी आमचे खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. ही जावन आसा इतिहास ह्या आमच्या धर्माची. त्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय इतिहास सोडवणेची. आनी तेन्ना हिंदुत्वनीचें फूड ओत्मीक जावं समाजांत जावं जाण एकल्याच्या जिवितान बरो जातलो आनी बरें जिवीत तुका मेळटलें. तर मोगाड भाव भयणानो, हो आसा एक बूक, भावार्थाचो थेबो. एका पाद्रीन छापला, फादर आमोद बालादास म्हणटाणी, आनी तुमकां धाडला. एक गोऱ्याब्याक एक हो बूक दी अशें म्हणून. आनी एक दिलो उपरांत हाचेर कितें बरयलेलें आसा जावं इतिहास सोडवणेची, आमचे सोडवणेची इतिहास, द हिस्ट्री ऑफ आवर सल्वेशन. उपरांत जायते भाशेन मागणी आसा. आमी समाजान मागणी म्हणटा तें कॉम्पिलेशन बी केलेलें आहा. थंयसर व्हरून तुमच्या भुरग्यांक शिकयात. एक बूक ताणें धाडला एक गोराब्याक. इतले गोराबे आसा, एक एक गोराब्यान हो बूक आसूं. शिकलेले तुमचे आवय बापूय आहात, शिकना जाल्यार लागून वाचूंक गमना जालून तांचे भुरगीं आसात, तांकां वाचून वो ताणें वाचून दुसऱ्यांकूय ते गोराब्यान द हिस्ट्री ऑफ सल्वेशन अशें शिकूंक जाय. तो ते पाद्रीक आमी अशें मागता तेच्या खातीर. आनीकूय अजानी बरो बूक ताणें बरोवंक. पूण इतलेंच सांगपाचें आहा की आवय बापूय जबाबदारी देवा मुखार आपल्या भुरग्यां खातीर. आनी हो कायदो भुरग्यांक शिकोवपाक मोगाड भाव भयणानो सगल्यांक आमकां लागू जाता. आनी जरी तर कसलें कांय कारणाक लागून शिकूंक जायना घरा लागीं, कॅटिकिजम टिचर आहात तुमच्या मदीं आतां हांगासर, बरें अशें एंथुजियास्टीक ती शिकयतली. सगळे इगोर्जांनी सगळे फिरगोजांनी कॅटेकिस्ट आहात. तुमच्या भुरग्यांक दोतोनीक धाडात, देवाची खबर तांकां सांगात, बरी शिकून बरें एड्युकेशन तांकां दियात. उबी रावया. आतां आमी सोत मानता म्हणुया. सोत मानता म्हणगे सगळे आमचे धर्माचे गूट हांगासर आमकां दिश्टी पडटात. जेजू आयलो, आमचे खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. सोत मानता देवाक, सोतपदारा बापाक, स्वर्गांत प्रितीच्या रोस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्याक. तो पवित्र आत्म्यानी गोड सांबाळलो, हांव कर्मरितांत जल्मलो, मोज ताका ताणें कोस सुसली, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसेंसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्वप्रभाच्या उजव्याक बसला,
तुवें तां जिव्या मेल्यांची मुनसिबी करून घेतलो कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो येता पात्रांचे भोवसणे कुडीचें जेवणपण सासणें जिवीत आमेन. मोगाळ भाव भयणानो, आतां आमी थोडीशी मागणी करुया. सगळे आमच्यो गरजो जावं आवय बापाच्यो गरजो, भुरग्यांच्यो गरजो, दोतोर शिकयतल्यांच्यो गरजो, पाद्रींच्यो गरजो अश्यो एकठांय करून देवाच्या हातान आमी घालुया. कोरात मोग एकामेकाचो. आमच्या पाप साहेबान बिस्प साहेबान यादनिकांनी तशेंच म्हत्वाश्यांनी आपल्या आपोवण्यांतल्यान अणभवलोलो जेजूचो मोग दिसा दिसपोटी दुसऱ्या सवे वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा, ही मागणी आय. पावलार पावल मारुया. आमचो राजकारभार चलयतल्यांनी आपले फुडारीपण देशाचे उदरगती पासत चलयतना सगळ्या मनशांक उपकाराक पडटले उपाय आनी सवलती समाजांत निर्माण करूंक पावलां मारल्यार पुरो म्हूण बापाचो खेरीत उजवाड आनी जाणवाय तांकां मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा, ही मागणी आय. जेजू सुपुल्ल्या भुरग्यांचो मोग कोत्ता. जेजूचो मोग शीम मेर नासलोलो. हो मोग दर एका संदेशकारान आवय बापायन आपल्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान भुरग्यांक परगटूंक आनी ह्या वरवीं भुरग्यांच्या काळजांत जेजूचो मोग घालूंक बावुरल्यार पुरो म्हूण तांकां देवाची कृपा मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा, ही मागणी आय. चाकून घे चाकून पडले. आमी सगल्यांनी देवाचो मोग चाकूंक आनी ताचो ताळो आयकून आमच्यो वांकड्यो वाटो सोडून देव दाखयता ती वाट धरूंक ताका आमचेशी रावूंक उलो मारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा, ही मागणी आय. आमचे शिराव. आमच्या देव संदेशकारांनी जेजूची वळख भुरग्यांक खोलायेन दिवंक तांच्या भावार्थाची वाड करूंक आपले कार्य पाळटना जेजूक एकवटून रावून सगळ्या वेळार ताचो सांगात सोदूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दोयाल बाबा, ही मागणी आय. मोगाळ आवय बापायनो, ओगीच रावन देवा लागीं तुमच्या भुरग्यां खातीर मागात. भुरगीं म्हणली व्हडली गिरेस्ताय, आज्यानी व्हडली गिरेस्ताय आवय बापायक ना. ओगीच रावन मागणी करात. आनी भुरग्यांनो, तुमच्या आवय बापाय खातीर मागात. देवान तांकां बरी भलायकी दिवं, देवान तांकां बरी कुरपा दिवं, बरें जिवीत फाव करूं तुमच्या खातीर. आनी तुमी कॅटेकिस्टीचेर पळय हात त्यो अशें देवाक आर्गां दियात की देवान तुमकां एक आपोवणें कशें दिलां, एक सोयेक दिला मनशां मदें की आपली खबर दुसऱ्यांक सांगूं. ओगीच रावन मागणी करात.
बसूया. आमची सगळी गुपिचीत ना, आमची सगळी गोडी तुका, आमची आवे, आमची कासा, हेच तुकाच भेटोयता gloria. तुझी भेटी बरी सगळे, जावूंक आमी उद्याचे कुडके, तशें जावूं सोऱ्याचे तेबे, वेचून गोतीत आमचे आवडे. तुझी भेटी बरी सगळे, जावूंक आमी उद्याचे कुडके, तशें जावूं सोऱ्याचे तेबे, वेचून गोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर प्रभुदेवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें नवें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भोक्तीची सेवा हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. मोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पवित्रांनी सासणी देवा सोर काळ्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ते तुज्या आत्मीक शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मळीची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश मरोन सोंसलें आनी मरणाचें जोत भरून पुनो जेवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोल. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज नवे आनी सासणी कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेच मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परबो तुया सुम्या जेजू आमी दोगादा आनी एका शीतले पियेता इतले पोटे तूं वैभवानेचो आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तेपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवंचिका तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवताल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवडी बापा आनी सगळ्या आनी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सोदून मेल्यात तेय आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोड पुण्यांक फावो कर. आमा समस्यांची दया करून आमी मागता. हांव कुंवार मरी देवाचे माई सांगाती बायगोन दोरमता आनी सोरकाणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपुणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोनाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेल्या प्रार्थोन सगळीं आतां आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची प्रार्थना बगोस आनी आमकां तांड्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संवस्ताय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान वत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातगाली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेच्या दोरमृताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची कलत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची कलत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेची जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासणेच्या जिविताक सांबाळूं. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस
तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे बो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोशिल्ल्या पडसरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. कोम्याच्या वेळार गायन करुया D21 जेजूची येयात. मोगाळ कॅटेकिस्ट तुमकां देवान एक आपल्या अपुरबायेन ही कार्य दिल्या. ही कार्य म्हणजे आपली शिकोवण आपूण कोण तांच्या आवय बापायक आदार दिवंक ह्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवची अशें तुमकां देवान आपोवणें दिलां. तो तुमी आयज एक जुरामेंत अशें घेयनात पूण एक जबाबदारी अशी घेतात. देवाच्या वो देवाचो उलो तुमच्या कानार पडटोच ह्या भुरग्यांक तुमी शिकयतले अशें म्हणून तो देवान तुमकां भरपूर आशिर्वाद दिवं. देवान तुमकां बरी अशी कुशालकाय दिवं आनी ओदी करून देवान तुमकां आपली आपुरबायेन आपले कुरपेन तुमचीं काळजां भरूं. मोगाला जेजू, म्हज्या पवित्र स्नाना वरवीं प्रवादी कार्या म्हणजे तुज्या मोगाची बरी खबर विस्तारपाचें काम करूंक तुवें म्हाका आपयला म्हूण हांव तुका दिनवासतां. हें म्हजें आपोवणें आयत्या मनान हांव स्विकारतां. तुजी बरी खबर सगले मिनोतीन जबाबदारेन मोगान आनी उदारपणान दिवंक हांव प्रयत्न करतलों. ह्या वर्सा म्हज्या हाता खाल घातलेल्या भुरग्यांक तुजे वळखीन वाडोवंक हांव
भारी वावुरतलो म्हूण भास दिता. सातांच्या गांवाच्या पवित्र सभेंत म्हाका केरीत काम आनी जबाबदारी आसा ती वळखून घेवन आनी पवित्र सभेच्या शिकवणे खालती रावन म्हज्या फिरगोरच्या पाद्रीक सगलो म्हजो सहकार दितली. भुरग्यांक उतरांनी शिकोवचे आदी तांकां म्हज्या जिविता वरवीं हांव शिकवण दितली आनी तांकां देवाच्या मोगाच्यो खुना जावंक हांव वावुरतली म्हूण भास दिता. आमेन. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परवीं सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाड भाव भयणानो, तुमकां ऑर्गनायज केलां मीस तुमच्या कॅटेकिजमाचें. म्हजी परबीं तुमकां म्हजे देवा मुखार हांव पळयतां अशें तुमकां उर्बा आसा. कितें कोत्तालें अशें म्हूण उर्बा आसा. ही सदांच उर्बा तुमच्या मनान उरूं. इगोजेर लागीं अशें म्हण न्हय, जे जे सुवातेर तुमी आसात थंयसरूय बी उर्बा तुमी दाखोवं अशें हें मनान दवरून हांव तुमकां परबीं दिवन हो आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपिता देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. शेवटाक गायन करुया. F21 संवसारांत वचूंक जाय. F21 संवसारांत वचूंक जाय. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उक्त्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबादान सदांच बरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर आमकां साबादू दोन्या. एका मोगान आमी बाबादान सदांच बरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां साबादू दोन्या.